नमस्कार. हांव कार्मिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता. गोंयान इंडिया एनर्जी वीक 2024 आनी विकसीत भारत विकसीत गोंय 2047 चालीक लावन प्रधानमंत्र्यान गोंयांत येवन 21 दीस उरला. अशे परिस्थितीन मडगांवच्या कदंबा बसीच्या स्टँडार जाग्याक नवें रूप हाडूंक वावर एकदमूच नेटान चालू आसा. सुमारा भायली सुरक्षेची तयारी केलेली दिसून येता. ही कार्यावळ सुदर रितीन जावंक सुमार 3000 पुलीस आनी रिझर्व फोर्सीस हांच्या 4 कंपन्यांक त्या भायर येरादारीच्या पुलिसांक नेमलेले आसात. ताकदीची सेवेची गरज पडत म्हूण पुलिसांच्या सुण्यांचो जमो, उज्याच्या खात्याच्यो सवलती आनी ॲम्ब्युलन्सां तयार दवरून आनीकूय वेवस्था केलेली दिसून येता. फाल्यांची जमात ही प्रधानमंत्र्याची पयली जमात म्हणटच ही जमात कसलीच अडचण नासतना जावंक सुरक्षेचो भरपूर उपाय घेतले आसात. प्रधानमंत्र्याचे उक्ते जमाती खातीर अकस्मात वेगळेच रूप आपणायलोल्या ह्या शारान फुडें कितें घडपाचें आसा ते विशींच्या अदीक खबरांची वाट पडून रावता. सगळे जाण मोठ्या उमेदीन प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक आयकुपा खातीर खरें म्हणजे सगळे उत्सुक आसा. आनीक सावथ गोंयान मडगांवान पयले फावट प्रायम मिनिस्टराची मिटींग जाता. आनीक विकसीत भारत विकसीत गोंय ही थीम आसा आनी त्या थिमी सकयल खरें म्हणजे फाल्यांची जी जाहीर सभा जाता आमकां सगळ्यांक उमेदीक आसा की ह्या देशाचो एक यशस्वी असो सक्सेसफूल प्रायम मिनिस्टर आनी एक वर्ल्ड लिडर जाका सगळें जग पळयता असो आयज फाल्यां गोंयान येवपाचो आसा. आनीक त्या निमतान आमची तयारी जी आसा ती चालू आसा. गव्हर्मेंट लेवलाचेर जी तयारी चालू आसा त्याच बरोबर पार्टीच्या लेवलाचेर सुद्दां मॅक्झिमम लोक हे सभेक येवचे अशें आमी ह्या निमतान सगळ्यांक अपील करीत आसात. आनी आमची त्या नदरेंतल्यान जी तयारी आसा ते पळयत जाल्यार एक सक्सेसफूल मिटींग जी आसा प्रायम मिनिस्टराची ही डेफिनेटली मडगांवान जातली आनी एक बरो मेसेज, कारण तेणें केल्लें काम फाटल्या 10 वर्सां भितर प्रायम मिनिस्टरान जें डिलिव्हर केल्लें आसा आनी सगळ्यांत मुख्य म्हणजे गोंयांक जे ताणें मदत केल्ली आसा, गोंयांक जी डिलिव्हरी केल्ली आसा अशा प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान आयकप आनी तेजें आमकां मार्गदर्शन मेळप ही खूब व्हडली गजाल. आनी म्हणटकच आमी त्या फाल्यांच्या दिसा कडेन मोठ्या उमेदीन पळयतात आनी म्हाका विश्वास आसा खूब मोठ्या प्रमाणाचेर लोक हांगासर जातलो, सभा जातली आनी ह्या नंतर अपीलूय करता की सगळ्या लोकांनी मोठ्या संख्येन हे सभे खातीर येवचें. फाल्यां प्रधानमंत्री उक्ते जमातीक गोंयान येवपाचो आसा. त्या निमित्तान गोंयच्या येरादारीचे पुलिशेन फावो ते परी येरादारी चलची म्हूण येरादारीक मार्गदर्शन उजवाड आयला. मुर्मुगांवच्या आनी सासरींतल्या थोड्या रस्त्यांचेर तोंड वेळ येरादारीचे हालचालीक मार बसतलो म्हूण सांगलां. दक्षिण गोंयांतल्यान उत्तर गोंयान वचूंक आनी उत्तर गोंयांतल्यान दक्षिण गोंयान येवंक वेगळ्या रस्त्याचो वापर करूंक तांणी सुचयला. The Goa police in the advisory has mentioned the route on which the traffic will be affected from 6 a.m. to 7 a.m. on February 6th. NH 66 from Church Junction Navelim up to Bali Junction, MDR 41 Chinchinim Junction to ONGC Betul, MDR 46 from Bali Junction to ONGC Betul, MDR 45 from Kavalasim to ONGC via Asolna Bridge, MDR 43 from Mobor Orlim towards Asolna Chinchinim. No parking for all types of vehicles. Chinchinim Junction to ONGC Betul via Asolna Market, Bali Junction, Bomda Mall, Dabem, Quitol to ONGC. KTC Bus Stand Kunkolim to BJP Office Kunkolim. Restrictions on movement of heavy vehicles from Polem Checkpost Kankona towards Margaon side NH 66, from Ponda Borim towards Margaon, from Kortalim sides towards Margaon side NH 66. Traffic flow will be affected on the following routes only during the VVIP meeting at KTC bus stand, Fatodda from 10 a.m. to 7 p.m. NH 566 from INS Hansa towards Birla Cross Junction towards KTC Margaon. NH 66 from Kesarwal Motel towards Seraulim Junction, Western Bypass. Wholesale Fish Market, Seraulim towards Old Market Circle. Old Market Circle towards Dambab Circle to Fatodda 4 Road Junction to Arlim Junction. Ambaji Junction towards Padre Pedro Ferrao Road till Fatodda 4 Road Junction and towards Old Market. NH 66 Margaon City towards Old Market. Murida Agli Road from Canara ATM to 4 Road Junction Fatodda. Road beyond KTC towards Joggers Park. No parking for all types of vehicles during the VVIP meeting are SH5 from Arlim to Old Market via PGN Stadium, Dambab Circle to Falero Junction Borda via Fab India and Lawrence House,
Yurik Silva House, Borda to Dambab Circle via BM service. NH66 from JMFC Court to District Hospital via Old Market Circle, Seraulim Overbridge to Noem merger on Western Bypass. Joggers Park Junction to Piedad Chapel Junction behind KTC bus stand. Samrat Garden to PGN Stadium Gate number 10. V4 Vadoda Ground to Collector Office Ambaji via JJ Costa Hospital. Alternate routes to Dabolim Airport, North Goa Panjim side. Agasim to Zuari Bridge to Kortalim Junction to NH 366 to St. Jacinto Island to Chikalim Junction. Airport Junction to Great Separator to Airport. South Goa, Margao and Ponda side. Eastern Bypass to Arlim Circle to SH5 Raya, Borim Tol Naka. Rasim to Tana Kortalim to Kortalim Junction to NH 366 to St. Jacinto Island to Chikalim Junction to Airport Junction to Great Separator to Airport. Kolva towards Panjim, Audit Hotel, Seraulim Road, Underpass, Seraulim Junction to Western Bypass. Alternate routes from via South to North Goa, vice versa. Vasco to Panjim, North. Chikalim Junction to North Highway 366 to St. Jacinto Island to Kortalim, up ramp New Zuari Bridge. Margao to Panjim, North. Eastern Bypass to Alim Circle, SH5 Raya to Borim Tol Naka. Rasim to Thana Kortalim to Kortalim Junction, up ramp New Zuari Bridge to Panjim. City traffic circulation vice versa. Kolva to Margao City. Kolva Madel Ring Road to Railway Gate, Komba to Municipal Garden City. Fatota to Margao City. Murida Gali Borda Holy Spirit, Old Hospicio City. Noem to Margao City. Noem Goa Raji Alem Bolche, Borda Holy Spirit to Old Hospicio City. And Noem Seraulim Junction to Underpass, Railway Gate, Seraulim to Audit Hotel to Ring Road to Margao City. Route for meeting venue. North to KTC buses, NH66 to Noem District Hospital to a lighting point at Ambaji to parking at Presentation School Ground. South to KTC buses, Arlem Margao City to Old Market. Bureau Report, Herald TV. पिलेन गांवांतल्या एका बोंगल्यान NS दिलोनाचो खून केला म्हणटा त्या संबंधान क्रायम ब्रांच वासीन दोग जाणांक दुबावन सापडायलेल्यांची नांवां नीतू राहुजा आनी जितेंद्र साहू, दोगूय भोपाळचे. आयतारा दीस सकाळीं 70 आनी 7 वर्सांचे पिरायेचो धंदेकार NS दिलनाचे मोडे मारा पिलेन ताच्या बोंगल्यान मेळ्ळे. ही कोडीची फुडली चौकशी चालू आसा. नारातन सिंह दिल्लन, ये 77 इयर्स ओल्ड पर्सन है. ये इधर रहते थे. तो मॉर्निंग में इनका बॉडी मतलब इट वाज फाउंड बाय हिज स्टाफ. तो हमें पुलिस को इन्फॉर्मेशन मिला था एक PCR कॉल के थ्रू. So after that we have been conducting detailed inquiry, and prima facie it seems like there are injuries on his body, and इनके जो ज्वेलरी है, ज्वेलरी भी missing है. So we are registering an FIR under 11 sections also, and we suspect somebody. So we are almost in the part of investigation whether they have committed this offence or not. Further updates will give you details. So it's a murder, right? We are registering case of murder and robbery. Murder and robbery. Murder. Suspect के इसमें कितने लोग संशय मिले हैं सर? दो. Those details I can't give you now, Yeah, but we have almost zeroed down the people. So जैसे confirm हो जाता है and we get more evidences, updates. सर कब से रह रहे थे इधर वो दिल्लो सर इधर से कब से रह रहे थे इधर, कुछ पता है? 2016 से इधर रह रहे हैं. 2016. He is having multiple villas. एक विला में he was staying alone, and other villas he used to give on rent. सर प्रोफेशन क्या था उनका? He is into the hospitality business primarily. सर जो इन्फॉर्मेशन मिली कि लास्ट नाइट कोई इनसे मिलने आया था, कितनी सच्चाई है इसमें? Guest has been arrived into this. No, I told you he is into the hospitality business. So guests used to come. तो इनके गेस्ट भी आए थे. So that is what I said. It is we are in the initial stage of investigation. People had come to meet him. So some people are missing.
So we are zero. We are looking into all those aspects. So he was staying alone or? He had some people to assist him. He had a manager also. म्हापशा शहरात रस्त्याचेर सुरक्षेचे उपाय घेवपाची जागृताय करूंक सोमारा दीस सरकाराचे डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्टान गोवा कानांक आपणाचो सगलो सहकार दिलो. फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात रस्तो सुरक्षेचे साताडे पाळटात. ह्या साताड्यान लोकांक रस्त्याचेर येरादारीचे कायदे पाडूंक शिकोवन ताचे भितर जबाबदारीचे मोन उपजोवपाचो यत्न करून सुरक्षेक म्हत्व दिवन ओपस्योक वाटावंक विनयतात. तीच शिकोवण म्हापशा केलेली जागृतायेन दिली. So today, being part of the National Road Safety Month, GoaCan is organizing actions at different parts of Goa. We are also at some places doing it with the college students, high secondaries. One of the reasons we are here today at Gandhi Chowk is to also send a strong message to all the users of the road, whether it is pedestrians, riders, drivers, that road safety is a very important issue for the state of Goa because we are losing too many lives. Nearly one life every 26 to 28 hours. Yesterday there was a hit and run case, a person has died at Darbandara. One of the messages we want to give to people is that we need everybody's cooperation. The Mapsa Municipal Council, Road Safety, Traffic Police, Transport Department, PWD, everybody must come together. And of course, the consumers who are also using the roads. But it's very important to see that there are various aspects. Today we have highlighted there near DMC College. The electric department work has been done. They have kept an empty roll there with two stones, small stones. If that roll rolls down, you can imagine how many people will die. Now, these are the issues which we have to look up. The shoulders of the road, people are doing business. We are not against business, but we say keep the roads free for movement of the traffic. This is the way we can stop the accidents that are taking place. Many people still do not know they are wearing fake helmets. They need to wear ISI mark helmets which will give them protection. This is a very important aspect for the consumer. Warranty card is there, the bill is required, but they are just buying the helmets on the road in any shop. We also want people to realize that it is not only the driver who has to wear the seat belt, all the passengers in the car must wear the seat belt because more and more accidents are now taking place for passengers where their spinal cord, their neck is being broken when the brake is applied or they are hit behind. So there are many aspects, but more than important, we are appealing to the consumers to go to their local panchayats. All panchayats and all municipalities today now have got road safety and traffic management committees. This was the initiative of GoaCan. It is all notified now in every village panchayat, every municipal council. There are road safety and traffic management. Also, I would like to highlight every police station in Goa is now designated along with PWD as a subcommittee to analyze the road accidents. Very important for the public to know all these things. This is all notified and therefore we are hoping in the year 2024 we may get better participation from the public and also get the cooperation of all authorities to make this battle for road safety a success. वाड विवादाची परिस्थिती लोलये पोले कोमनिदादीचे कारभारी समिती गांवान फिल्म सिटी सुरू करून एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाक परवानगी दिल्या. ह्या निर्णयाक लागून थंयच्या लोकां मदीं ताका निश्चित करपाचें मोन उप्रासना. देखून गांवच्या लोकांन ह्या व्हडल्या प्रोजेक्टाक कोर विरोध केला.
गांवांतल्या लोकांक म्हत्वाच्यो अडचणी आसात त्यो सुटावे करूंक आयतारा दीस कालांगूट जाल्लेली ग्राम सभेक गांवचो लोक एकठांय जालो. गांवांत स्पा चलतात ते बंद करूंक पावलां उबारची म्हूण गांवच्या लोकांक एकमतान सुचयलें. आपणे मागलोली RTI दिवंक वेळ काडटात आनी ताका लागून वेळार कायद्यान कंप्लेन करूंक अडचण जाता म्हूण गांवच्या लोकांन ह्या विशयाचेर निराशीपण उक्तायलें. ग्राम सभा आमची आनी मेन पळय इश्यूज जाल्ले माझो एक प्रपोजल आसलो हावसिंग युनिट्स आनी एक सर्वे घडलेली आमच्या पंचायतीन आता न्यू पंचायत बॉडी येयला केलेली ऑन इलिगल पळय ट्रेड लायसन्स कोणाची ना आनी चलयता पळय मोर ओवर रेव्हेन्यू कलेक्ट करता हो रेव्हेन्यू म्हणटा पळय तो जे पळय इलिगल ट्रेड लायसन्स आहा ती येवपाक दिनासतना चालू आसा. आमी पळय लोकल्स आहा आमकां त्रास जाता कित्याक आमी सगळी फीज फारीक करून आमकां ती फेसिलिटी मेळना. सो हांवें सरपंच कितें सांगलेलें जी फ्लॅटां रेजिडेन्शियल फीज फारीक करता आनी कमर्शियल एक्टिविटी चालू आसा म्हणजे ते भाड्याक दिता फ्लॅट करता तेंच्यो तुमी सरप्रायज विजीट करून तेंचे सर्वे करून तो रेव्हेन्यू पंचायतीक हाडून आमकां खूब सुदारप जावंक शकता कित्याक तोच रेव्हेन्यू आमच्यांनी फॉर डेव्हलपमेंट यूज करूंक जाता. सो सरपंचीन आश्वासन दिला आयज की आपूण करतलो म्हणून आनी म्हाका तेणेन एक लिस्ट दिला वे द सर्वे वॉज कंडक्टेड. एकलो पळय तो मनीस पळय दवरलेलो सर्वे करपाक ताका 15,000 प्रमाण फारीक करताले म्हणून सरपंचीन सांगला. दुसरी गोष्ट येयली पळय ती स्पाजांची येयली जेन्ना आमचे पेटिशनर्स दोग सुदेश आनी कुंदन कोर्टाक गेले तेणींनी सांगले की जेन्ना कुंदनान एक प्रपोजल घातलो आपूण पळय जेन्ना RTI मागता सेक्रेटरी स्वताच टायम घेता आनी आपणाक इन टायम इन्फॉर्मेशन मेळना. सो आमचे म्हणणें कितें जेन्ना पळय RTI मागता दॅट इज विदिन द 30 days ऑफ लिमीट त्या लिमिटा भितर ते इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करूंक जाय पूण सेक्रेटरी करिना कसल्या कारणान आनी कित्याक लागून करिना तें आमकां खबर ना. ते सेक्रेटरीक दिवचे लोकांक फोर्सार करपाचें आसना एपिलाक वचपाक आनी ते RTI जाता तितले बेगीन ते दिवचे. दुसरी गजाल आयज आमी युनॅनिमसली एक रेजोल्युशन सुदेशान प्रपोज केला की ऑल स्पाज लायसन्सां बंद करपाची and it has been unanimously resolved to stop all spas licenses. जेन्ना तुम्ही जाप विचारली सेक्रेटरी तेन्ना आमी अशें पळयलां की सेक्रेटरी सारके आन्सर्स दिन आहलो पळय कितें उडवा उडवीची आन्सरां दितालो. म्हाका म्हाजो एक इश्यू आसलो BM सालगांवकाराचो पळय प्रोजेक्ट येता तो प्रोजेक्ट ODPचेर दाखयलेलो आसा आनी आमी CCF आमचो फोरम जो आसा तो पिटिशन फायल केला आनी ती ODP चॅलेंज केला. सो जेन्ना हांवें सेक्रेटरीक विचारलें तो सनात नासतना ते कशें चालू जालो सेक्रेटरीशीन आन्सर नासलो. सेक्रेटरी सांगता सनात डेट मागली डेट दिवपाक ताका सांगना. मागीर हांवें ताका विचारलें म्हाका तूं सांग सनात तेणींनी कित्याक नंबर डिस्प्ले करूंक ना बोर्डार ताकाय ताका आन्सर दिवपाक सांगता. सो आतां आमी सांगला ताका एज पर द गोवा रेग्युलेशन एक्ट ऑफ द रिजनल प्लॅन ताका नोटीस धाडची आनी तेजें काम बेगाबेग कॉल करचें. तवारीस फॅमिली मेमोरियल कप 2024 हाचे ओस्तादपण जोडूंक चांदोदच्या क्लबा आनी कुंकोणी युनियनामध्ये शेवटाचो खेळ जालो. पूण चांदोदच्या क्लबान टाय ब्रेकरा रितीन कुंकोली युनियनाचेर 5-3 गोल मारून तवारीस फॅमिली मेमोरियल कप 2024 आपणाच्या नांवार केले. कुंकोणी मैदानात जाल्लेल्या ह्या खेळान चांदोदच्या क्लबान ब्रिवन डायसा उदेशी खेळाच्या दुसऱ्या भागान पयलो गोल मारलो. पूण उपरांत कुंकोली युनियनान दौलत देसाया उदेशी गोल मारून खेळ बादाबाद केलो. The tiebreaker proved to be the deciding factor in Chandor club's triumph, with goals coming from Feza Gomes, Joaquim Carvalho, Akram Yadward, and Melvin Carvalho. On the opposing side, Wilson Fernandez and Matthew Fernandez contributed goals for Kunkolim Union. Individual accolades were also awarded, recognizing outstanding performances throughout the tournament. First scorer of the final, Brivon Dias, Chandor Club. Best midfielder of the tournament, Feza Gomes, Chandor Club. Best defender of the tournament, Joliton Fernandez, Kunkolim Union. Best striker of the tournament, Daulat Desai, Kunkolim Union.
Inesio Norona for Herald TV. सेरावली पंचायतीच्या मैदानात झालेल्या बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी 80 साइड फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान वार्का वेटरन्स पंगडान कावेलोसीच्या वेटरन्साचेर 1-0 गोल मारून ह्या टोर्नामेंटाचे ओस्तादपण सोडले. हो टोर्नामेंट युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब ऑफ सेरावली आनी घडून हाडलो तातूंत दोनूय पंगडांनी खेळपाची बेस बरी कॉला दिसून आयली. खेळाच्या दुसऱ्या भागात विल्फ्रेड फेर्नांडीसान वार्का वेटरन्साच्या नांवान गोल मारलो आनी तोच गोल ताचे खातीर जैताचो आनी खेळान वयर रावपाचो आनी शेवटी टोर्नामेंटाचे ओस्तादपण जोडपाचो गोल थारलो. फुडें पळयात. The game initially unfolded at a measured pace, with both teams adopting a cautious approach, leading to most of the action taking place in the midfield. After an initial lull, Varka veterans seized control, showcasing superior ball possession. Despite their dominance, penetrating the formidable defense of Kavelosin proved challenging, resulting in a goalless first half. The second half maintained an equal footing for both teams, but Varka exhibited a heightened commitment to scoring. The breakthrough moment occurred when Francis Fernandes facilitated Wilfred Fernandes' close-range shot, clinching the decisive and winning goal. Inesio Norona for Herald TV. आयचे पारकोणे माडूंक आमचे मोदे MES कॉलेजींतलो प्रोफेसर कॉस्मा फेर्नांडीस आसा. तो फाटली 28 वर्सां हे कॉलेजींत शिकयता. तियात्रांतल्या गोंयच्या समाजाचे चित्र विशयाचेर ताणें PhD केल्या. तो लोककलेचो कलाकार आनी ताचो गोंयची किन्ना नांवाचो मांड्याचो जोमो आसा. ह्या जोम्या उद्देशी मांडो स्पोर्ट डेन भाग घेवन ताणें सेगीत 4 वर्सां राज्याच्या पावंड्यार पयलें इनाम जोडलां. ताणें तियात्रांनी कांतारां गायल्यात आनी भुमिकाय केल्यात. तो आपणाक कोंकणीचो मोगी म्हणटा. तो कोंकणींतलो चड वावर करपी, बरोवपी, लोक कलाकार आनी कोंकणीच्या सगळ्या आंगांनी उदरगत करूंक वावुरता. चिकालीच्या बाय क्रुसेडर्स हांणी घडून हाडलेल्या पारकोणे कितें तें सांग. हे स्पर्धेंतले 40 आनी नवे पारकोणे ताच्या तोंडांतल्यान आयकुया. नमस्कार. हांव प्रोफेसर कॉस्मा फेर्नांडीस, MES कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड कॉमर्स जुवारीनगर गोंय हांगा फाटली 28 वर्सां कोंकणी महाविद्यालयीन पावंड्यार शिकयता. सद्याक कोंकणी विभाग मुखेली म्हणून हांगा वावुरता. हांवें तियात्रांत दिसपी गोंयच्या समाजाचें चित्रण ह्या विशयाचेर गोंय विद्यापिठाची PhD वा डॉक्टरेट जोडल्या. हांव एक तियात्रिस्तूय. प्रिन्स जेकब धरून नामनेच्या तियात्रिस्तांक हांव नेसलां. तेच भाशेन हांव एक लोक कलाकारूय. म्हजो मांड्याचो पंगड आसा जाचें नांव गोंयची किरणां. एक कोंकणी मोगी, कोंकणी रिसर्चर, कोंकणी शिकोवपी, कोंकणी लोक कलाकार, कोंकणी साहित्यीक आनी कोंकणी भक्त ह्या नात्यान हांव वावुरतना कोंकणी विशीं कितें बरें घडटा थंय हांव सदांच आसा. पारकोणी फाटलीं कांय वर्सां आमी आयकत आयल्या. कोंकणीचें खरें दायज सामान्य लोकांच्या तोंडार दिश्टी पडटा. तांच्यांनी आमची कोंकणी भास सांबाळून दवरल्या. ही कोंकणी भास सांबाळूंक भोव करून जायते लोक वावुरल्यात. फाटले कांय म्हयने आमी पळयता पारकोणी भायल्या भायल्या देशांतले लोक पारकोणी घालतात आनी खऱ्या अर्थान हेंच आमचें दायज. मोगाचें न्हू, जेन्ना चिखली बाय क्रुसेडर्स
दर वर्सा पारकोणी सर्त घडोवन हाडटा तेन्ना जिवाक खूब खुशालकाय भोगता. ह्याय वर्सा ते घडोवन हाडटात आनी आयचें हें पारकोणें तांच्यांनी मांडपाक म्हाका वेंचून काडला. पूण देखून बाब सिरील आनी चिखली बायो क्रुजेडर्स हांचो हांव उपकारी. म्हजें एक सांगणें की हें पुस्तक रुपान येवकूच जाय. तें पुस्तक रुपान काडपाक म्हजे वाटेन कितें आदार करूंक जाता हांव तयार. आनी बाब सिरिलान फुडाकार घेवन ताचें पुस्तक पारकोण्याचें पुस्तक जाता तितलें बेगीन काडचें. आनी आयज वेळ आयला तें पारकोणें घालपाक. आयच्या दिसाचें पारकोणें अशें म्हाका मोडल्या शिवाय वापरूंक जायना. कितें तें सांग. परतून एकदां सांगता आयकात. आयच्या दिसाचें पारकोणें म्हाका मोडल्या शिवाय वापरूंक जायना. कितें तें सांग. तुमचे जापेक रावता. देव बरें करूं. आयच्या कोबरापुत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.